नमस्कार इष्टानो, गोयचे सोबीत का ह्या आयच्या कार्यावळीन तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा मनापासून स्वागत। इष्टानो, आज आम्ही असात निसर्गाच्या आशीर्वादान भरिल्ल्या गावान म्हळ्यार कुळ्या गावान। कुळ्या म्हळ्या उपरांत तुमकां रोकडेच कळ्ळें आसतले न्ही हांव खंयच्या जाग्या विशीं सांगतले ते। हय, कुळ्या ह्या गांवची भांगराची खाण म्हळ्यार दुधसागर धबधबो। हो धबधबो निसर्गाचो राजा म्हणपाक हरकत ना, कारण गोयची खरी सोबीत काय ह्या दुधसागर धबधब्यात पळोवपाक मेळटा। इष्टानो, दुधसागर म्हळ्यार खरंच दुधाचो एक सागर डोंगरांतल्यान व्हांवता कसो दिसता न्ही। हो धबधबो गोयच्या मांडवी न्हंयचेर आसा। ह्या धबधब्याची उंचाई 310 मीटर आनी रुंदाई 30 मीटर आसा। मडगांवच्या रेल मार्गान बेळगांवा वतना 46 किलोमीटर अंतरार हो दुधसागर आसा। हो दुधसागर धबधबो कर्नाटक आनी गोयच्या मदीं पडटा। हो धबधबो भगवान महावीर सेंच्युरी आनी मोलें नॅशनल पार्कान पडटा। ह्या दुधसागराची सोबीतकाय निहाळपाक हजारांनी पर्यटक हांगा भोंवडी करपाक येतात। गिमान हांगासर तितकी गर्दी आसना, पण पावसान विचारूकच नाका। पावसान ह्या धबधब्याक आनीक नीट येता कसो दिसता। ह्या वेळार धबधबो व्हडा उमेदीन कोसळटा कशें दिसता। ह्या धबधब्याक दुधसागर अशें नांव मेळोवपा फाटल्यान लेगीत एक ऐतिहासीक काणी आसा। एकदा खंय डोंगर राजाली एक चली जी सोबीत आनी सुंदर दिसताली, ती सदांच खंय आपल्या किल्ल्याच्या लागीं आशिल्ल्या मांडवी न्हंयचेर न्हांवपाक वताली। तिच्या वांगडा तिची राखण करपाक खंय जायती दासव्यो तिच्या वांगडा आसताली। ते भायर ती राजकन्या न्हाले उपरांत तिका भांगराच्या तांब्यान घालून दूद पिवपाक दिताली। तो भांगराचो तांब्यो जादवाचो आसलो, ताका चोवूय वटेन हिरे लायिल्ले आसले। एकदा खंय ती सदां भशेन न्हांवपाक देविल्ली आनी तिच्या सगळे दासी राखण करपाक चोवूय वाटेन आडोसो करून बशिल्ली। तितल्यान त्या वाटेन पासार जावपी एका राजकुंवराक तिचो हांसपाचो आवाज कानार घेतलो। तो त्या आवाजाक आकर्षित जावन तिका सोदीत त्या न्हंय कडेन पावलो। अचकीत आयिल्ल्या राजकुंवराक पळोवन सगळीं साबूत जाली। तेन्ना राजकन्येन परक्या मनशाच्या नदरेंतल्यान वाचोवपाक तिच्या दासींनी जादवाच्या तांब्यान तिच्या आंगार दुधाचे झरे ओतले। आनी पळयत जाल्यार राजकन्येच्या चारूय वाटेन खंय दुधाची भिंत तयार जाली। त्या उपरांत थंयचे न्हंयचेर खंय दुधाचे घसघशे वाजपाक लागले। त्या पासत दुधसागर हे नांव त्या काणये वयल्यान त्या धबधब्याक मेळ्ळें। हो दुधसागर धबधबो खंय जगांतल्या 5व्या अंकाचेर आसा। ह्या धबधब्यार वचपाक खंय अशी ट्रेन स्पेशली म्हणून ना, पूण हांगासर लागींची स्टेशनां म्हळ्यार कुळे आनी केसलो। ह्या धबधब्यार वचपाच्या स्वताची वाहन व्हरपाक मेळना। हांगासर खास पर्यटकां खातीर त्या वाठारांत जीप दवरिल्ली आसा, कारण हो सगळो वाठार दोंगराळ भागाचो आनी पुराय वाट खडबडीत आशिल्ल्यान हांगा साधी गाडयो उपकरना, फक्त मोठ्या टायरांच्यो गाडयो ह्या रस्त्यार चलतात। तेन्ना इश्टांनो, तुमकांय जर निसर्गाचो चमत्कार अणभवपाक जाय जाल्यार मुद्दमच वचून येयात हा। आनी तुमकां जर आमचो आयचो हो व्हिडियो आवडलो जाल्यार आमकां कमेंट करून कळयात आनी हो व्हिडियो जाता तितको शेअर करात। देव बरें करता।